तुमकां मिडियाक माई मोगाचो येवकार दिता. हे तियात्र अकादमीच्या वासळ्यान हाजीर जाल्यात म्हणून घेवंक एक मुलाखत ह्या तियात्र अकादमीची वयर. आमी पयलेच पावट तुमकां मिडियाक मेळटा. आमी खोशी जाता आयज तुमी पयले पावट मेळोंक आमकां सयत मेळलो म्हणून. आनी तियात्र अकादमी हांव वायस प्रेसिडेंट मारियो आनीक आमचो MS दिवकार बरे भाशेन आमी हें काम फुडें व्हरोंक वावुरतात. आनी तुमी मिडिया आयज पासून आमकां बरे नदरेन पळोवन तुमी बरें कितें तें छापून हाडटात म्हणून हांव तुमकां काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. आनी तियात्र अकादमी तुमच्याच आदारान मुखार वयतली, कित्याक प्रोपागंडा जावं पेपराचेर जावं टीव्हीचेर तुमी आमकां बरो सैक दितात. ही मुलाखत ही वितरावून सगळ्या पेपरांचेर आनी टीव्हीचेर देखून तुमचे हातीन घालतात. आमी ही आमची तियात्र अकादमी उंचल्या पांवड्यार वचोंक आनी तुमच्याच आदारान मिडियाचेर आमी फुडें सरतात व आमचे तियात्र अकादमी मुखार व्हरोंक. आनी जें कितें बरें आसा तें तुमी हाडटात म्हणून तुमचेर आमी विश्वास दवरतात. आनी ह्या फुडें तुमचेर विश्वास दवरून ही तियात्र अकादमी मुखार चलतली म्हणून हांव तुमकां आदींच फुडें म्हजो तुमकां आवेश मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. हांव वायस प्रेसिडेंट तियात्र अकादमीचो मारियो मिनेझ. आयज हे प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक आमकां मेन म्हटल्यार दोन इश्यू आसा. एक, जशें अध्यक्षान सांगलां, आमी टेक ओवर केल्यात न्यू कमिटीक. आमी प्रेस कॉन्फरन्स आपोवंक ना आनी तुमची आनी आमची भेट जावंक ना. तियात्र हो व्हडल्या सारके ग्रेस्तांचो न्हू, तियात्र हो कॉमन मॅनाचो. आनी तियात्रान नाचपी डायरेक्टर्स हे कॉमन मनशांचो. तेन्ना आमी व्हडल्या फायनान्सांतल्यान तियात्र आसना. आमकां गरज प्रेसाची, मिडियाची आमकां फुडें व्हरोंक. दुसऱ्या जरी तर तुमी पयशे जाल्यार हिंदी आनी कितें व्हडले तांच्यांनी खूब फायनान्स आसता, स्पॉन्सर करूंक शकतात. तियात्राक स्पॉन्सरशीप आनी कांयच मेळना. तेन्ना आमकां आमचो आख्खोच सपोर्ट म्हणटा तो तुमी, प्रेस, मिडिया, तुमचेरूच. हाका लागून चड गरज आमकां प्रेसाची आनी मिडियाची. तियात्र अकादमी जेन्ना आमी टेक ओवर केली आमच्या अध्यक्षान, तेन्ना पासून आयज पासून हांवें सांगलां आमी तुमकां मेळोंक नात, आयज फर्स्ट टायम मेळटात. जायत्यो आमच्यो स्किमी आसा. आतां दोन हेतू मेन म्हणटात ते आमची तुमची ओळख जावची. आनी दुसरो म्हटल्यार ह्या वर्साक पाय तियात्रीस जोआ ऑगस्टीन फेर्नांडीस हाका डिसेंबराचे 14वेर 150 इयर्स जाता जल्म जालो. तेन्ना ताची बर्थ एनिवर्सरी 3 दिसांचो प्रोग्राम करून आमी तियात्र अकादमी सेलेब्रेट करता. तो एक. आनी दुसरो म्हणजे आमची ओळख. आमचे तियात्र अकादमीची स्कीम आसा. वी हॅव गॉट 40 स्किम्स ज्यो लोकां मेरेन वचोंक हांवें तुमकां हें दिलां. त्यो 40 आसात. ही हें आनी ह्यो 40 स्किम्स ह्यो लोकां मेरेन पावोवंक आमकां तुमचो आदार जाय. कारण तुमकां हांवें सगळे आमी तियात्र अकादमीन दिल्यात ह्यो स्किम्स. त्यो मातशे थंय जाता जाल्यार उपकार मागतलो असलो एक रायट अप करून हें सगळें जर तर तुमी हाडलें जाल्यार खूब फावोर जातलो आमकां तियात्र अकादमी. दुसरें म्हटल्यार आतां 150 इयर्स बर्थ एनिवर्सरी पाय तियात्रीस जोआ ऑगस्टीन. असो हांवें सांगलां 14वेर ताचो बर्थडे. 150 वर्स भोगतात ताका. आनी पयल्या दिसाक 14वेर 9:30 पाय तियात्रीस हांगासर हें सगळें 3 दीस आमचो प्रोग्राम आसा. 3 दिसांचो 9:30 इनॉग्रल सेरेमनी जातली. चीफ गेस्ट त्या दिसाक दामू नायक, चेअरमॅन रवींद्र भवन हाचो. आमच्या थिंगसर तुमी जाणात व्हडलो पोर्ट्रेट आसा हेजो आमचो जोआक सर फुलावन
तो इनॉग्रल 10:30 सुरू जाता. कंक्लुडिंग डे ऑफ वर्कशॉप ऑफ तियात्र आमचे वर्कशॉप चलता सद्याक 7 दिसांचे. स्टेज सेट, लायट इफेक्ट आनी बॅकग्राऊंड म्युझिकाचे तेजो आमचो लास्ट दीस तो आमी त्या दिसाक दवरला. कारण आतां सगळीं हॉलां तुमी जाणात बंद आसात. म्हणटच रवींद्र भवनूय बिजी आसा. पूण त्या दिसाक आमकां मेवलो लायट्स आनी सेट प्रॅक्टिकली दाखोवपाक. देखून त्या दिसाक लास्ट डेट. मागीर क्लोजिंग सेरेमनी ऑफ द वर्कशॉप जातलो 12:30 आनी तेन्ना चीफ गेस्ट आसा फ्रांसीस सिल्वेरा, MLA सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो. तो चीफ गेस्ट त्या क्लोजिंग सेरेमनी ऑफ द वर्कशॉप. मागीर लंच ब्रेक आसतलो. 3:30 आमचे फॉर्मल फंक्शन 150 एनिवर्सरी ऑफ पाय त्या जुवां ऑगस्टिनाचो फॉर्मल फंक्शन 3:30 जातलें. आनीक त्याच दिसाक आमी लायफ टायम कंट्रिब्युशन टू तियात्र अवॉर्ड कमर्शियल सेक्शन आसा. कमर्शियल सेक्शनाचे 5 जाण आमी एवरी इयर दितात. हे पावटी आमी ऑन मेडिकल ग्राउंड आनी एक एड केला. सो 6 जाणांचे त्या दिसाक सत्कार जातलो फॉर लायफ टायम कंट्रिब्युशन टू तियात्र कमर्शियल. ह्या दिसाक मुखेल सोयरे आसतले गोविंद गावडे, ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर आर्ट एंड कल्चर. गेस्ट ऑफ ऑनर आमचो सिनियर मोस्ट तियात्रिस्ट प्रेमानंद सांगोळकर. आनी स्पेशल इन्वायटीज आसतली बाय शर्मिला फर्नांडीस जे जावन आसा नाक पाय तियात्रिसाची. हो पयलो. आनी मागीर 7 आसतलो तियात्र कावेलची सुंदरी बरोवपी जुआं ऑगस्टीन फर्नांडीस. आनी हो तियात्र डायरेक्ट केला मायकल ग्रेसीस हांणी 7. हो जालो पयल्या दिसाचो प्रोग्राम. दुसऱ्या दिसाक 15वीक 9:30 ते 5:30 पासून तियात्र संमेलन आसतलें. पाय तियात्री जुआं ऑगस्टीन फर्नांडीसाचो वावर आनी अभ्यास हाचे वयर टोटल तेन्ना 9:30 ते 5:30 पासून. रातचो आसतलो तियात्र. तियात्राचें नांव तांदळाचें केस्तांव बरोवपी जुआं ऑगस्टीन फर्नांडीस आनी डायरेक्ट केला आमचो प्रेसिडेंट बाब मिलिंद देवबांदा. तिसऱ्या दिसाक द फायनल डे 16वेक सकाळचे 10:30 12 सिनियर मोस्ट तियात्रिस्ट तांचो अनुभव आनी भोवमान. ह्या दिसाक चीफ गेस्ट आसतलो चर्चिल आलेमांव आदले मुख्यमंत्री आनी आतांचे बनावलेचे MLA. आनी त्या दिसाचो मॉडरेटर आसतलो तोमाजीन कार्दू. आमी त्या दिसाक 75 इयर्स आनी वयर जे पळय आमचे तियात्रिस्ट आसात 12 जाणांक आमी थंयसर हाडून तांचो भोवमान करून तांचे जे पळय माळे जे उलोवप आसा तें सांगून इंटरॅक्टीव करून एक सेमिनार कशी त्या दिसा करतले. मागीर ब्रेक, लंच ब्रेक. 3:30 लायफ टायम कंट्रिब्युशन टुवर्ड्स तियात्र नॉन कमर्शियल आहा तांचे 10 जाणांचो आमी दिसता भोवमान करतात. आनी ह्या दिसाक चीफ गेस्ट आसात बाब चंद्रकांत बाबू कवलेकर आमचो डेप्युटी CM ऑफ गोवा. गेस्ट ऑफ ऑनर आसतलो टिक्टा प्रेडो. हो एक सिनियर मोस्ट तियात्रिस्ट. नियरली अबाउट 77 इयर्साचो. मुंबयंतल्यान स्पेशल ह्या फंक्शनाक येता. 87 वर्साचो स्पेशली येता. 7 आसतलो तियात्र म्हातारपणार काजार बरोवपी जुआं ऑगस्टीन फर्नांडीस आनी डायरेक्ट करता तोमाजीन कार्दोस. हो आमचो 3 दिसांचो प्रोग्राम. आमी मागता तुमचे लागीं हे 3 दीस तुमी येवन कवर केले जाल्यार एकदम बरें जातलें. तुमकां हांगाच आमी इन्वायट करतात. त्या दिसाक आमचें फॉर्मल इन्विटेशन तुमकां येतलें. त्या दिसाक 3 दिसाक दनपारचें जेवण आसा. आनीक आतां सद्याक आमचें दर वर्साक आमी तियात्र पॉप्युलर तियात्राचे कंपिटिशन करतले. आतां फाटल्या वर्साक आमी करूंक ना कोविडाक लागून. ह्या वर्साकूय कितले डायरेक्टर येवंक नात म्हणून आमकां करूंक मेळोंक ना. सो आमी चिंतलें ह्या वर्साक पॉप्युलर कंपिटिशन करिनासतना तोच प्रोग्राम आसलो ताचे आमी फेस्टिवल केला. आनी 10 पॉप्युलर तियात्र आतां सद्याक गोमन विद्यानिकेतनान 4 तारखे ते 12 तारखे देखून हे फेस्टिवल चालू आसा. 12 तारखेर लास्ट डे आसतलो. सो 9 आमचे पॉप्युलर तियात्र आसात ते थंयसर परफॉर्म करतात. आनी हो प्रोग्राम फ्री लोकांक. फक्त कन्फ्युजन जायना जावपाक आनी कोवीड रेस्ट्रिक्शनाक लागून आमी पासीस एंट्री बाय पासीस दवरतात. हे जाले आमचे प्रोग्राम. आतां हे आमी करत आयल्यात ते. दर वर्साक आमचो दर म्हयन्याक
आमी एक स्पेशल प्रोग्राम करतात मीट द आर्टिस्ट कलाकाराची भेट हो आमचो एवरी मंथ आसता आमकां हें करून आनीक बूक छापपाक आमची स्कीमी आसा तुमी जाणात सगळें हांवें तुमकां मुखार दवरला पूण मेजर म्हणटा ते बुक्स आमकां जाय साहित्य उरलेली तियात्राची कित्याक पळोवंक गेल्यार व्हडलेशे तियात्र बूक नात आनी आतां तियात्र जेन्ना स्कॉलांनी कॉलेजींनी वेता पूण तोच ना बूक ताचे खातीर आमचो मेन प्रोग्राम म्हणटात तो साहित्य सांबाळचे खातीर बूक जे पळय तियात्रिस्टांचे आसात आनी तुमकां आमी रिक्वेस्ट करतात तियात्रिस्तांक तुमचे बूक छापूंक आमच्या लागीं दियात आमी ते छापून दितात तुमकां प्लस सम इज देर एमो जायते 40 प्रोग्राम आसात आनी ह्या वर्सा खास आमी चिंतलां तें आतां मातशें पॅन्डेमीक देंवल्यार पुरो आमी इंटर स्कूल स्कूल्सांक आमी तियात्र करूंक फंड करतात तियात्र अकाडेमी सो खंयच्याय स्कॉलाक जाय आदल्या तेंपार जाताले आमचे हिंगा म्हापसा जातालो सेंट एंटनीज मागीर डुलेर जातालो डुलेरा मागीर हांगा सेंट एंटनी सांगोळडा थंयसर जाताले आमच्या चिंचणी जाताले जायते कोणी आदी तियात्र जाताले ना बिकॉज ऑफ फायनान्शियल रेस्ट्रेन आतां ते कोण ना स्कॉलाचे तियात्र सो आमची स्कीम आसा स्कॉलाचे तियात्र करून आनी हे फावटी सान आमी सुरू करतात इंटर स्कूल हायर सेकंडरी तियात्र कंपिटिशन आमी मातशें फाटीं सरल्यात बिकॉज ऑफ द पॅन्डेमीक बट वन्स थिंग्स जाल्यार पुरो आनी नॉर्मल आयलें जाल्यार हें कंपिटिशन जानेवारी फेब्रुवारी आमचें आसतलें सगळे प्रोग्रामाक तुमी आमकां सांगात दिवचो आनी आमकां आनीक फावटी आमी तुमकां रिक्वेस्ट करता वी नीड प्रेस वी नीड द मिडिया टू आमकां तो आमचो तियात्र फुडें व्हरूंक आनी संवसाराक पावोवंक जो सपोर्ट तुमच्यांनी आमकां करूंक जाता वी वॅल्यू इट व्हेरी मच आनी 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 देखून आमी मागतात तुमच्या लागीं आनी आमी समजतात तुमी करीत आयल्यात तशें फुडाराकूय तुमी करतलेत वर्कशॉप आतां आमचें चालू आसा रिगार्डींग लायट स्टेज सेट आनी जायते आसात ते मेवता जाल्यार ऑल द वी हॅव गॉट टायम टू इफ आय कॅन रीड इट आउट खंयसर वाचूंक टायम आसा नाका तुमकां दिलाच तें 40 स्किम्स आसात सो इफ यू कॅन मातशें ब्लो करूंक ना जाल्यार चोय 40 स्किम्स एनीबडी कॅन ब्लो इट खंय प्रोग्राम आसतलो या प्रोग्राम खंय हो पाय तियात्रिसोल 3 दिसांचो पाय तियात्रिसोल मारगांव ओके आतां तियात्र मारगांव पाय तियात्रिसोल रवींद्र भवन आनीक हें पण आमचें तियात्राचें हें करता पॉप्युलर तियात्र फेस्टिवल तें चलता गोमन विजय निकेतन नांवां नेम सांग विल गिव ती हांव दिता तुमकां सगळ्यांची नांवां वय वय हाडपाक येता तुमी स्कुलान भुरग्यांक तियात्र शिकोवपाचें कितें आहा वय आमचे वर्कशॉप आसा भुरग्यांक स्कुलांनी स्कुलांनी म्हणजे Plus, या we are giving the workshop in the school plus villages, local villages where we can generate a young, budded talent in the theatre. हे आमचो मेन हेतू. सो ताका आमी कितें रिसोर्स पर्सन आमी दिता प्रिमायसीस दिया एंड प्लस वी आर गिविंग देम रिफ्रेशमेंट फॉर द पार्टिसिपंट्स बट मिनिमम 20 मॅक्सिमम 30 मिनिमम 20 तरी आसूंक जाय सो आमी मागता स्कूल्स or even local club can come forward and avail this facility कित्याक भुरगे उत्पन्न जातले बरोबर ना ना पयलींसून आसा ती बट ओनली थिंग नाव वी आर ट्रायंग टू प्रोपोगेट इट एंड गो इट टू द एवरीबडी सगळ्यांनी वचोंक जाय आतां घेतल्यात आमचे अराउंड 7 जाल्यो 7 जाले आतां दुरी इवन पॅन्डेमीक चलता म्हटल्यार 7 जाल्यो म्युजिकाची आसा आतां बिकॉज ऑफ दीस पॅन्डेमीक आमी मातशें ती दवरल्या बिकॉज मातशें फाटीं रावल्या सो ती रिस्पॉन्सिबिलिटी टोटल आमची जाता बिकॉज वी आर डुईंग आनी कितें विचारूंक जाय बाबा वय आतां चोय हो आमी पळय फेस्टिवल केला ते तेंच नात्यान केला म्हणजे ती 5 नांव दिवपाक 10 and 6 मेळटाची हांव
जुझे फ्रांसिस पेरेरा गॉमिस माजोर्टेचो हे नॉन कमर्शियलाचे हे 10 नॉन कमर्शियल थर्ड डे पडितले कमर्शियल आंद्रे मारेन डिसोजा हो रिबनचो फ्रांसिस डायस वास्कोचो फादर डॉमिनिक आल्वारेस सांगोल्डाचो बाजिलो बाप्तिस्ता कार्वालो शिवोलीचो वितोरीन आराउजो हो मेस्त्री आमचो सांताक्रूजचो आग्नेलिना फुर्तादो ही पेरेरा चिचोणीचे संदीप कलांगुटकर आमचो फामाद डायरेक्टर सांगोळचो फ्रांसीस शेवेर फर्नांडीस हो बॉम्बेचो आणि कमील फर्नांडीस हो फातोर्डाचो हे 10 जाणांक नॉन कमर्शियल आमचे पळय आसात आणि जे 60 वर्सां क्रॉस तांकां हे मेळटा क्रायटेरिया युअर कंट्रिब्युशन टू तियात्र इन ऑल सगळ्या क्षेत्रांत लायक आमी पयले चडशे जाताले 24 आर्टिस्ट आमी ना आमी म्युजिशियन स्टेज सेट तांकां देखून भितर घेतल्यात एज लिमिट इज 60 एंड अबव आता कमर्शियल आमचे बाय फेल्सी मागीर आमचो बाय लुइजा फेल्सी वास्कोचे लुइजा सावड्डेचे मागीर स्टीव रॉड पेंजिमचो जॉन फर्नांडीस जो जावन आसा लायटमॅन फ्रॉम फातोर्डा लायट इफेक्टाचो आनीक आमचो बाब अनसेट हे 5 जाण आनीक एज अ स्पेशल केस म्हणून तुमी जाणात आमचो फामाद सुपरस्टार ऑफ कोंकणी स्टेज जुझे रॉड हो बरो ना फाटल्या कितलींच वर्सां जालीं आनी इज ऑफ स्टेज ताचे खातीर आमी स्पेशल ताका हे पावटी फेलिसिट करूंक चिंतला आनी करतात ताका जुझे रॉडाकूय दॅट इज अ 6 पर्सन टू बी फेलिसिट अदरवायज आमचे 5च आसतात हे 100 जाणांक आमी फेलिसिट करतात आनी हांव मागतां जुझे रॉडाचे जे पळय फॅन्स आसात ताचे आख्खे संवसारभर फॅन्स आसात तांकां मिस करतात तांणी स्पेशल येवचें ताका एक मोग दाखोवंक तांचे सोबी मोग दाखोवंक हे जाल्ले आमचे लिस्ट त्या दिसाचे आनी सिनियर मोस्ट म्हाका ताका सिनियर मोस्ट येतात येस सर तियात्र फाटल्यान कोविडा खातीर बंद आशिल्ले वय सो तुमचे कितें स्टेज आर्टिस्ट आसता बॅक स्टेज आर्टिस्ट आसा ते मातशे तांकां मातशे पेमेंट्स प्रॉब्लेम फायनान्शियल प्रॉब्लेम जातले सो तियात्र अकादेमी तांकां कितें फायनान्शियल हेल्प आनी कशें हे केलें आमी वी हॅव गिवन मेमोरंडम टू सीएम दिलोलो मागीर सोशल वेलफेअरान ती आनी एक स्कीम काडली ना आतां 5,000 रुपयाची सो 5,000 सफिशियंट ते आमच्यानूय कांय सांगूंक जायना डिसिजन गव्हर्मेंटाक गेले कित्याक जे कितें येता आमकां तियात्र अकादेमी गव्हर्मेंटा कडल्यान येता आमचे ऑल मागलोले सीएमा कडेन वचून लेटर बिटर दीन पूण जालो ना तुमचे कितले डिमांड आसले टेंट आमचे पर पर्सन 10,000 म्हणून आहलोले 10,000 दिवचे मागलोले आमगेले कित्याक आमी सारकोच ह्यूज डिमांड करूंक जायना कित्याक आमी तेजेर मागलोले 10,000 तरी दिवचे अशें आमकां हें आहलोलो डिमांड आतां ह्या वर्षी घेया ते सिनियर मोस्ट यात्रीस आमी पळय फेलिसिट करतले आनी तांचो हें तांची नांवां टिट्टा प्रेट्टो बॅटिनेस सिरियाको डायस शाबिना फर्नांडीस जोसेफिन डायस प्रतिल्दा डायस जेसी डायस प्रेमानंद सांगोळकर सीडी सिल्वा विल्सन मझरेलो बाबूश मेस्त्री आनी अनिता दे शिणशिणीम टोटल 12 जाण जातात ते आमी तांकां त्या दिसाक थर्ड डे सकाळच्या 10:30 तांकां फेलिसिट करून मागीर ती आपल्या पळय कितें वॉट दे हॅव एक्सपिरियन्स ऑन द स्टेज ते एक्सप्रेस करतली त्या दिसाक थँक्यू थँक्यू सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं